बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तांक फारिसेव नित्यवंत जावंको थंयसर खोपां आनी ताटां बायलान बरें करून धुताले पूण भितरल्यान थंयसर लुटीन आनी स्वार्थान ते भरलेले म्हळ्यार ते नियम पाळन जेजू कितें सांगतात तूं हात पाय धुयनाय बगर पंक्तीर बसलाय अशें जेजूक नियम पाळूंक ते वताय करतात कित्याक त्या नियमांनी थंयसर ते नित्यवन म्हणून ते लेखताले पूण सांत पावलू आमकां स्पश्ट रितीन सांगता सुवार्ते पासून हांव जाना कित्याक म्हळ्यार जो देवाक आनी हेरांक हर एकल्याकी देवाची तारण दिवची सकत या सुवार्तेक आसा म्हणटा हर एकल्याक सत्मंतल्याक मात्र तारण दिता कित्याक म्हळ्यार एक नितीवन मनीस देवा सांगाता संबंधान देवाची नीत बावाडता वरवीं मात्र ताका मेळटा सुरवेर तावन अखेर पर्यंत बावाडता मरिफात मात्र आमकां नितीवंत जावंक जाता जेसू क्रिस्ता थंय दवरल्या बावाडता वरवीं मात्र आनी ही सुवार्ता तांकां मेळ्ळी जाल्यार तांचे मुखार आसल्यार जेसू क्रिस्त तांचे मुखार आसल्यार तांकां पात येवंक जावना कित्याक तांचे अंतस्करण लुटीन आनी स्वार्थान भरलेले जर तर आमचे भितर ही स्वार्थांनी लूट आसा जाल्यार खंडीत जावन आमी नितीवंत म्हणून बायलां दाखोवंक पुरो पूण जेजू क्रिस्त अंतस्करण आमचे पळयता आनी ह्या सुवार्ते वरवीं मात्र आमकां नीत लाभता कित्याक म्हळ्यार बावाडता वरवीं मात्र नितीवंत आमी जाता हे नितीवंतपण आमचे नितीवंतपण न्ही बगर जेजू क्रिस्ताचे नितीवंतपण जावन आसा जेजू क्रिस्त नितीवंत जावन ह्या संवसारांत जियेलो आनी ताच्या मरणा वरवीं आमकां ताणें देवा थंय संधान केलो आनी जेजू क्रिस्ता मरिफात मात्र जेजू क्रिस्त मध्यस्थ जावन आसा मनशा आनी देवा मदलो आनी जेजू क्रिस्ता मरिफात मात्र आमकां तारण लभला आनी तो मध्यस्थ जावन आमकां पातकाच्या सांकलीतावन ताच्या रक्ता थावन धुवन आमकां नितळ केलां संधान केलां आनी त्या सुवार्तेचेर आमी बावार्थ दवरता आसतना आमकां ताचें नितीवंतपण मेळटा आमच्या नितीवंतपणा वरवीं आमच्या प्रयत्ना वरवीं आमी सस्तीक जिवीत जडूंक जायना बगर ही सुवार्ता जो देवाक आनी हेर जातीच्या की कोण सत मानता तांकां तारण दिवची सकत जावन आसा आमेन